सुलभ गोमंत भारती विषय कोंकणी येता 6वी पाठ 19 मास्टर दत्ताराम संगीत कला नाटक ह्या मळांनी गोंयकार खूबच फामाद जाल्ले आसात. नाटक म्हणना फुडें मास्टर दत्ताराम दोळ्या मुखार आयले बगर रावना. मास्टर दत्ताराम हांचो जल्म 10 जून 1913 ह्या दिसा दिवचल गांवांत जालो. ताका बापू म्हूण सगळो लोक वळखतालो. ताच्या बापायचें नांव नारायण वळवयकार. तो लांकडांचो धंदो करतालो. वळवय गांवांत श्री गजांत लक्ष्मीचें सोबीत देवूळ आसा. मास्टर दत्ताराम आपल्या भुरगेपणांत ह्या देवळाच्या प्राकारांत सदांच कोयड्या बालांनी इश्टा वांगडा खेळटना दिसतालो. 1924 वर्सा वळवय गांवचे कांय नाट्य रसीक एकठांय आयले. तांणी ललित प्रभा नांवांचे संस्थेची थापणूक केली. हे संस्थेन कुंज विहारी हे नाटक माचयेर हाडपाचे थारायले. देवळाच्या प्राकारांत कोयड्या बालांनी खेळपी ह्या भुरग्याक त्या नाटकान पेंद्याची भुमिका करपाची संद मेळ्ळी. ही ताची भुमिका लोकांक खूबच मानवली आनी हांगा सावन नाटकांनी कामां करूंक सुरवात जाली. फुडें ललित प्रभा संस्थेंतल्यान भायर सरून कांय वर्सां ताणें विष्णुपंत बोरकार हांच्या प्रभात मंडळींत बाल कलाकार म्हूण कामां केलीं. हे कंपनीक वायट दीस येतकर तो रघुवीर सावकाराचे रंगबोधेच्छु नाट्य संस्थेन भितर सरलो. थंय ताणें नव्या पोरण्या नाटकांनी खुबश्यो भुमिका करून वचत तांचे जिबेर आपलें नांव खेळयलें. उपरांत महाराष्ट्रांत आनी गोंयांत फंडार्थ वा उत्सवाच्या नाटकांनी कामां करपा खातीर ताका आपोवणी येवंक लागली. भालचंद्र पेंढारकाराची ललित कलादर्श तशेंच गोवा हिंदू असोसिएशन ह्या कंपनीच्या जायत्या नाटकांनी ताणें कामां केलीं. आपल्या वाट्यांक आयिल्ली भुमिका ल्हान व्हड कसलीय आसूं, मास्टर दत्तारामान ते भुमिकेचे भांगर केले. देखूनच तो नाटकाच्या मळार नखेत्र कशें परजळूंक पावलो. ताणें फकत नाटकांनी संगाच केलीं नात, तर खडाष्टक ह्या नाटकाचें दिग्दर्शनय केलें. ह्या नाटकाक महाराष्ट्रांत नाटकाचे सर्तींत पयलें इनाम फावो जालें. मास्टर दत्तारामाची पाठांतरांची तांक दांडगी आशिल्ली. ताका आपणाले संवाद पाठ आसतालेच, तेच वांगडा आपल्या वांगडच्याचे संवाद पाठ आसताले. वेळा प्रसंगार प्रेक्षकांच्या ध्यानांत येवचे ना अशे तरेन तो दुसऱ्याकय तांचे संवाद सांगतालो. कश्टाची पर्वा करिनासतना आपणाल्या वाट्यांक आयिल्ली भुमिका ताणें अजरामर करून दवरली. नाटकाच्या मळार वारूनय ताणें कसलेंच व्यसन आपणायलें ना. मडगांवचे गोमंत विद्या निकेतन हे संस्थेन ताचो भोवमान केलो. सरकारान ताचे नाट्य सेवेची राष्ट्रीय पांवड्यार दखल घेवन 1976 वर्सा राष्ट्रपतींच्या हस्तुकीं राष्ट्रीय पारितोषीक दिवन ताचो भोवमान केलो. बापू इतलो व्हड जालो, पूण तो केन्नाच आपल्या गोंयाक, आपल्या गांवाक आनी आपल्या इश्टाक विसरलो ना. अशे तरेन लागीं लागीं 50 वर्सां नाट्य सेवा करीत करीत 19 सप्टेंबर 1984 ह्या दिसा बापू ह्या संवसाराक अंतरलो. आयकात, वाचात आनी कोंकणी शिकात. देव बरें करूं.